तुम्ही खंय खंय सुरवात केल्ली आसा? सगळ्यां पयलीं आमी हांगासर भोंवली शिमेपायण बी मंगेशी जालें, शिमेपायण जालें, आकार आमादो वर्ल्ड जालो केलें, मागीर वेलंगां केलें, मागीर पचमें केलें, प्रियोळ केलें. आतां आमी कोण्या भोंवतात. सो प्रियोळ पंचायत चडशी जाल्या चडशीं जाल्या. आनी मडकय आनी कुणय हय मडकय कुणय उरले आमचे. केन्ना पर्यंत सुरू करता? फाल्यांच्यान सुरवात करतली. फाल्यांचे लोकांचो कसो बरो प्रतिसाद? प्रतिसाद. तूं झडपी आशिल्लो आनी आतां आदिती गावडे यांचे बरोबर तूं प्रचाराक भोंवता, सो लोकांचो कसो प्रतिसाद मेळटा? म्हाका दिसता फाटल्या पेक्षा ह्या वेळा आमकां भरपूर प्रतिसाद आसा. फाटल्या इलेक्शनाक जवळ जवळ 2700 मतांनी लीड जावन येयल्लो. म्हाका दिसता ह्या वेळा आमी BJP आनी MGP युती असल्या कारण ही लीड जास्तीत जास्त 3,500 ते 4,000 मतांनी आमी लीड येतले निश्चित जावन आसा. लीड आनी वाडटली. लीड वाडटली आनी फूल BJP आमकां सपोर्ट करता. सो ह्या प्रियोळ पंचायती एरियेन सपोर्ट करता? पंचायती एरियेन सपोर्ट करता. युती support. त्यांचे कार्यकर्ते बी येतात? त्यांचे कार्यकर्ते आमच्या सदांच संपर्कात असतात. The voice for Con.